आमकां न्ही एक कंप्लेन येयल्ली आनी ती कंप्लेन येयल्या उपरांत न्हू आमी मातशें लक्ष घातलें, पण जेन्ना आमी पेपरार वाचलें न्ही हें पळय अशें येयलां, राज्य नागरी सेवेतील अधिकाऱ्याला दिलासा, म्हणजे ताका एंटीसेप्टी बेलाक तो गेलो आनी ताका बेल मेळ्ळी. एक राज्य नागरिक सेवेतील अधिकारी म्हटल्यार तो व्हडल्या पोस्टार आसा आनी अशा पोस्टाचेर आसतना तो जो पोस्टार आसतना त्याने जर एक लैंगिक अत्याचार जर केलो जाल्यार तेजें नांव घालप ना, तेजें नांव हें करप ना आनी अशा मनशाक रोखड्या बेल मेळप म्हणजे कायद्यान खूब तरी कितें तरी केलें जाल्यार ताका कांय करप ना. आनी हो अधिकारी खरें म्हणून जालें न्ही, हांव एक म्हणूंक सोदतां, पुलीस डिपार्टमेंटाचें एक सादेशें सुद्दां जरी एक ऑफिसराचेर कंप्लेंट जायत ताका सस्पेंड करतात आनी ताका कुशीक दवरतात आनी तेंचेर इन्क्वायरी जाता की ह्या डिपार्टमेंटाचेर हें जायना काय, अधिकारी ताका सस्पेंड करप ना जावं तेजेर कांय कारवाई करप ना, वयल्यान ताका कोर्टानसून रोखडोच ताका एंटीसेप्टी बेल दिली. अरे एक अधिकारी एका चेडवाक मडगांव एक त्याचो फ्लॅट आसा, त्या फ्लॅटान व्हरोन तो आपल्याक जाय तशी चेडवांक व्हरता, थंयसर ताका नाका जाल्ली भानगडी करता, सेक्शुअली हॅरेसमेंट करता आनी त्या कोर्टान ताका एंटीसेप्टी बेल दिता. हेजेर खरें म्हणून जाल्यार बेल एका मेळोंक जायनासलें, डिपार्टमेंटान हेजेर एका सस्पेंड करूंक जाय आसलें. आनी हेणें कितें केलां खबर आसा की जी त्या विक्टिमाची आवय जस्ट ताका ऑफिसान विचारूंक गेल्ल्या कारणान तेजेर कंप्लेन केली, आपल्याक मारपाक गेली, आपल्याक गाळी केली. खरें म्हणल्यार NC केस ती आनी तेणें विटनेस दिला आनी त्या बायलेचेर FIR केल्या आनी तिजें नांव पेपरार येता आनी विक्टीम थंय वचूंक नासलेली आनी कांय हें जावंक ना, बोवाळ कांय जावंक ना, फक्त दोगांचें उलोवप जालां आनी ताका ऑफिसान. अरे खरें म्हणलें जाल्यार ऑफिस हें आसा नागरिकाक लागून आसा, वचोन विचारपाक कोणीय विचारूंक जाता. त्या ऑफिसानसून ताका ओडून हाडूंक ना, ताका मारामारी जावंक ना, कॅमेरा आसा तें कांय पळयना आनी तेंचेर FIR जाता. आनी हेका म्हाजे कडेन FIR कॉपी आसा त्या मनशाची, त्या अधिकाराची. ताका एक सस्पेंड जाल्लो एक ऑफिसर आसा, टर्मिनेट जाल्लो एक ऑफिसर आसा, हेचो कितें म्हणटा ते आतां SP जाता ते त्या हेतूलो IPS ऑफिसर आहा तो टर्मिनेट जाल्लो, तो खंय ताका सपोर्ट करता, तो खंय तेजे वांगडा भोंवता, त्या विक्टिमाच्या घरा कडेन वचोन थंय दादागिरी करून येयल्या, ती केस रजिस्टर जायना आनी हेका सगळ्या वाटेन हें जाता. ही एकूच केस न्ही, आमचे कडेन आनी म्हाड्डोळा पुलीस स्टेशनार एक कदंबाचो ऑफिसर आसा, तेजी केस आसा, ते विक्टीम वचोन कंप्लेन करता जाल्यार मिनिस्टराच्या ऑफिसानसून कॉल येता, तेजेर मातशें लेखें करा, ताका मातसो थंय आपयनाका, तो कामाक आसा बी अशें म्हणून, म्हणजे पुलिसाचेर दबाव घालता. असले ऑफिसरांचे खरें म्हणून जाल्यार सस्पेंड जावंक जाय. हे लोक चेडवांची वाटूच लावपाक आसा आनी मिनिस्टराच्या ऑफिसानसून कॉल येतात आनी तांकां पुलीस मातशें थारो दिता आनी हे कोर्टानसून आतां तिडो घेता. हे तुमी चेडवांचो डे मनयता, डॉटर डे मनयता, महिला डे मनयता आनी तुमचे ऑफिसर हे असले अत्याचार करता बायलांचे, तुमकां कांय दिसना? तुमच्या ऑफिसांतले चमचे आहा ते मिनिस्टराचे चमचे, ते सोमते मिनिस्टराक खबरच ना, पण मिनिस्टराचे चमचे फोन करता पुलीस डिपार्टमेंटाक, माड्डोळा जाय माड्डोळा तशें केलें त्या चेडवाची हें करून फाटलेल्या आनी वयल्यान तेजेर रशील जाला आनी कितें काय म्हटल्यार डिवोर्साक घालता जाल्यार पयशे दी म्हणटा खंय, थंयसर डावरीचो वास येता. असले करता माड्डोळाचो तो कदंबाचो काउंटरी ऑफिसान काम करता खंय तो आनी मिनिस्टराचो कॉल येता, ताका मातशें पळया तेजे कडेन कितें हें करनाका. हांव वचून 2 दीस गेले माड्डोळा की आपया ताका म्हणून, ना ताका खंय लीव मेळना, चोराक त्या चेडवांची वाट लावपाक सगळें आसा. मागीर कित्याक जाय तुमचे महिला डे आनी डॉटर डे हे सगळे तुम्ही मनयता, हे असल्या ऑफिसरांक तुम्ही सपोर्ट करतात आनी बेलाचे हे करता, कित्याक तेजें नांव येवंक ना हांगासर? सगळे एक्युजांचे तुम्ही रोखडे नांव घालता, हो नांव कित्याक घालूंक ना? कोर्टान म्हाका दिसता अशें स्ट्रीक हे दिवंक जाय, पुलिसांक दिवंक जाय, तेजे थर इन्क्वायरी करा म्हणून करूंक जाय, तेजेर इन्क्वायरी जावंक जाय. वयल्यान सगळ्यान पयलीं तो सस्पेंड जावपाक जाय. एक बायलाचेर अत्याचार करता तो खंयच्या तरी हॉटेलान व्हरोंक ना, तेणें स्पेशल रूम दवरला अशें हें करपाक. करा इन्क्वायरी, हो येता कसो हांगासर, कितल्या चेडवांक घेवन येता, चेडवां बाबडी फुडें सरिना, लज वयता म्हणून. हे पळय तेजी लज अशी
धापली वयता आनी चेडवाचें नांव ऑलरेडी ते चेडूं विक्टीम थंय वचूंक नासले, तिची आवय गेल्ली, विक्टीम थंय वचनासतना पेपरान नांव त्या विक्टिमाचें दिलें. कशें दिलें? कितें प्रूफ आहा म्हणून दिलें? आनी तेजो ड्रायव्हर खंय, विटनेस खंय? तो ड्रायव्हर सकयल रावपाचो का ऑफिसान साहेबाच्या कुशीक स्टूल घालून बसपाचो? तेजे विटनेस दिले ते. अशें थंय कितें घडलें म्हणून तेजेर FIR जाली. असल्यो जायत्यो गजाली न्ही गव्हर्मेंट ऑफिसर हे मॉलेस्टाची केशी करता. म्हजे कडेन एका डेप्युटी कलेक्टराची केस आसलेली. हांवें ते चेडवाक नाका आसलेले फुडें वावरपाक, पण हांवें ते डेप्युटी कलेक्टराक सांगलें वचून की परत असले आवाज काड हें करूंक जावचें ना म्हणून. हें जेन्ना अशी ऑफिसर लोक अशें करता वायट दिसता. वायट दिसता की असले भानगडी हे ऑफिसर करता. एका कित्याक सस्पेंड ना? हेजें नांव कित्याक ना? कोण अधिक? म्हाजी मागणी आसा त्या ऑफिसराक सस्पेंड करा. ताका कोर्टानसून दिलासो दिला तो नाका. दिलासो दिलो तेणें अशें कितें लायलो म्हणून दिलासो दिलो? कितें दिलो दिलासा? म्हळ्यार कोर्टाच्यान ताका आतां सस्पेन्शन ऑर्डर येवपाक जाय. येवपाक जाय. चौकशी जावंक जाय तेजी. गव्हर्मेंटान असल्या ऑफिसरांक भायर मारूंक जाय. लज करतात हे लोक आनी मिनिस्टराच्या ऑफिसांसून हे वयतात, बरें फोन वयता रोखडे रोखडे आनी हे असली नाटकां करता. पळय कितें आसा मरे, चेडूं आपल्या सहमतीन सुद्दां गेले जाल्यार लग्नाची अभिशा दिले म्हणून ते गेले. चेडवाचो मानसीक तेणें कशा रितीनी ताका त्रास केलो तो पळोवपाक जाय. एकट्याच्या जिवनाशी तो खेळटा. एकट्याच्या जिवनाशी तो खेळटा आनी आमी हांगा मनयता डॉटर डे आनी महिला डे आनी बायलांचेर जो अत्याचार जाता ज्या रितीनी हें आसा तें हेंच जायना. आतां आनी एक केस म्हजे कडेन येयल्या. गव्हर्मेंट सर्वंट आनी मुस्लीम तलाक करून एका दिसान 24 वरां भितर बायलेक तेणें तलाक दिला. आमच्या प्रायम मिनिस्टरान खरें म्हणलें जाल्यार हे तलाक बंद केल्लें आनी हो मेल्लो दळदिरो रोखडे 24 वरां भितर तलाक करता आनी बायलेक सोडटा. कितें चलयलां? म्हणजे जो कायदो आमचो गव्हर्मेंट काडटा हेका कांयच ना. आनी ऑफिसाचे मिनिस्टराच्या ऑफिसांसून कॉल वयता ताका मातसो सांबाळ, एका मातसो सांबाळ. ही नाटकां खरें म्हणून जाल्यार बंद करपाक जाय. आनी हेका सस्पेंड अधिकारी तो कितें दाखोवंक सोदता? तुमी कोर्टान इंटरव्यून जातले हेजे खातीर? इंटिमेशन विक्टिमाच्या भावानी आवयन हे घातलेले आसा आनी थंय खरें म्हणून तुमी पर्सनली इंटरव्यून जातले की म्हणटा तुमी? आमकां NGO पर्सनली जावंक मेळना. जी विक्टीम आसा तेणें थंय घालपाक जाय. तेणें स्वता घालपाक जाय आनी सांगूंक जाय एका बेल मेळपाक जायना म्हणून. ती ऑलरेडी तेज्या आदोगादान घातल्या खंय. तेणें घातल्या म्हणटकूच एडवोकेटान खरें पळोवपाक जाय तें आनी जुइजानूय म्हाजे जजां कडेन रिक्वेस्ट आसा. आनी तो जर गव्हर्मेंट सर्वंट आसा जाल्यार ताका बेल दिवची न्हू अशें म्हणून हांव पांयां पडून मागता त्या जुइजां कडेन. बेल कॅन्सल जावपाक जाय. कॅन्सल केस कित्याक जावपाचें न्हू? बेल कॅन्सलूच जावपाक जाय आनी वयल्यान ऑफिसानसून ताका सस्पेंड करूंक जाय. पुलिसांक कशें तुमी सस्पेंड करतात रोखडे तेज्या अधिकाराक तो हें आसा. म्हणजे जे लोकांक सांबाळटात तांकां तुमी रोखडे भायर मारतात न्ही. मागीर हेका कित्याक ना? हो अधिकार कोण? जावय कोण हो तुमचो म्हणून ताका सस्पेंड ना? कित्याक तुमी ताका अशेंच दवरलेलें आसा? म्हाजें रिक्वेस्ट आहा जुइजा कडेन सुद्दां हेका खरें म्हणून जाल्यार न्ही सगळे कामांक हें करून एका कामांक असल्याक घेवचें न्हू. ह्या मेल्ल्याक कामांक घेवचें ना. आनी तो IPS ऑफिसर कोण ताका तो टर्मिनेट जाल्लो आसा पळय रेल्वेच्या हितून भानगड करून तो तेज्या वांगडा भोंवता. ताका टर्मिनेट जाल्ल्या ऑफिसराक तो ताका आयडिया दिता आनी ते हें करता. असल्या ऑफिसरांचेर सुद्दां एक्शन जावपाक जाय. तो तेंच्या घरान घुसलो कित्याक जावंक ना FIR? कित्याक जावंक ना ट्रेसपास? कित्याक हें करूंक ना? हें सगळें जावपाची चड गरज आसा.